केला तू? तुवें केस कित्याक केला? तूं बऱ्या तूं आतां फुडें केस केलं मगो, बेश्टे कित्याक बोल मारता? आता तुम्ही केस केला पळय, तूं कित्याक उलयता मदीं? रिणाची पुराय परतफेड करूनय तांणी गहाण दवरिल्ले भांगर अलंकार परत करपाक अपेशी थारलो असो आरोप सदाच्या बायलांच्या एका पंगडान एका ज्वेलराक वास्को पुलीस स्टेशनान हाडलो. उण्या व्याजदराचेर भांगराचें रीण दिवपाचें उत्तर दिल्ल्यान तांणी कितलेशेच लाखाचे भांगर गहाण दवरिल्लो असो दावो बायलांनी केलो. तांच्या म्हणण्या प्रमाण थकबाकी फारीक जाले उपरांत लेगीत ज्वेलरान अलंकार परत करपाक न्हयकार दिलो. मोर्मुगांव पुलीस स्टेशनान पयलींच कागाळी दाखल केल्ल्याचो आरोप तांणी केलो, पूण कसलीच कारवाय जावंक ना असो दावो तांणी केलो. कळाव जाल्ल्यान निराश जावन तांणी स्वताच्या ज्वेलराचो सोद लायलो आनी पुलिसांच्या ताब्यात दिलो. तशेंच कागाळदारांनी सराफा आड ताच्या वागणुके विशीं अदीक आरोप केले. ह्या आरोपांची स्वतंत्रपणान पडताळणी जावंक ना. पुलीस ह्या प्रकरणाची फुडली चवकशी करपाची शक्यताय आसा. तुजी करपाची आसा तुजी सोड. तुजी कितें तूं हात कोण लायता? तूं हात कसो लायता? अशें ना, तुजी करपाची आसा मगो, तुवें गोल्ड दिला. अरे तो बंद कसा तुजी करपाची दिला. हे हे काम करा तू आता. तू काही सांगता? तू केन्ना दिता? कितें? सांग म्हाका, कितले दीस जाले? अरे पुलीस. तुम्ही तू काय करता पळय. हांवें तुझं तूं पळय, तू आता कितले तू दीस म्हाका तू काय म्हाका इतले तू म्हाका हात लाय नाका. तू म्हाका तू हात इतले लाय नाका. तू लगा लगा, व्हिडिओ बना उसका. बरोबर. ए, बंद कर, तू बंद कर. कितले दीस नाही, जाले? बाई, बंद कर. ओके, तिला मार. तू कितले दीस म्हाका तू सांग? तू राव, राव, तू सांग. तू तू कितले उलय. दीस जाले? तुम्ही हात लावू नका न्हू, तू करा. हेच्या नावावर ड्रॉ केला तू, हेजे चेक त्याच्या नावावर ड्रॉ केला. कोणाच्या नावावर? राजेश्वरीच्या नावावर. कशे ते दाखव बँकेन. बँकेत. हे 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 राव, राव, हे हे सांग, हे सांगू तू. राव, राव, तुझी बाव तुम्हारा गोल्ड ना परसों दिन कौन लाके दिया? नेत्रा लाके दी. कौन दिया था उसको? हाँ? पैसा कौन डाला? तू जान, तू और नेत्रा खुलासा कर. अरे बात मैं क्या है? तू इतना एक बात बोल, पैसा कौन डाला था? तू डाला. आप फिर कौन तू बोल रहा? तो तू हम तेरे गोल्ड को किधर बोल दिया करके तो पैसा तू ही देगा तू ना. अभी इतना पुलिस लोग ना, तू जाके पुलिस स्टेशन में एफआईआर किया, सब कौन कुछ किया. एफआईआर किया? जो कौन? किया तू उसको गए ना, तू भी बोल. गए नहीं. नहीं, दिखा मेरा अरे रुको, पुलिस तूने क्या बोला नेता? ए रुको, मेरा तूने क्या बोला? दिखा. तूने नेत्रा को क्या बोला? क्या बोला? क्या बोला? बोल. नेत्रा को बोल, तूने क्या बोला मेरे को? तू नेत्रा को बोल मेरा गोल्ड लाके देने. तू क्या बोला? किसको बोला? तू क्या बोला? पैसा रुको। मैंने उसके भाई को दिया, रिकॉर्डिंग है मेरे पास. रुको। पैसा मैंने हाँ। उसके भाई को दिया, वो लोग तेरा गोल्ड नहीं दे रहा रेशमा. चल नेत्रा का घर जा, चुप रहे, चल नेत्रा का घर जाएंगे. बोला अरे रुका. मैं नेत्रा एक के ही बात घर बोलता है, जाएंगे. एक ही मेरे को सुनाता हूँ. वो चल रहा ए, ए, है. चल, तू ना बोल दोनों दे बात मत कर हमारा. रहे. रुको अभी, अभी रुको. माझे सांग रे. रुक रे बाबा, रुक तू. ऐका पहिले एक ऐकता राव, तुझी राव. माझे सांग सारखे. तू राव. माझे कांयच प्रॉब्लेम ना. तू माझे कित्याक अडकोन दवरला? माझे ते म्हणे हे. तुझी राव सांगता राव. अरे मला दिता दिता दिता, कित्याक कळयता रे म्हाका? तेंका कोणाक राव, एका माहिती सांगता, पैसे वापस जाय. हांव डायरेक्ट कंप्लेंट केले, केस झाले. आता केस कंप्लेंट कोण? खूप आहे कसे उलट. Madam, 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 okay okay sir, sorry. Madam, हे पळय साहेब, हे पळय, हेमी कितें सांगला कोर्टान हांगा मध्ये कितें रावला घेऊन चल साहेब. कोर्टार कोर्टार. हय, ताका घर घे, ताका घे, दोगांय घे. तांकां कंप्लेंट जाय खंय ताका हे कर. ताका घे. ना ना, मजा नाही का पळय साहेब, आज आज केलं. बाबा, हांव कितें म्हणटा आयक तरी. हिंगा आमकां सॉल्व करपाक ऑथॉरिटी ना न्ही, तुका खबर आसतली. सारकें सारकें सारकें. पुलीस स्टेशनार कितें आतां सॉल्व पोलीस स्टेशन येता डायरेक्ट. तू चल. आम्ही पोलीस स्टेशन येता. वो भाग जाएगा, भाग जाएगा वो. साहेब, ते मुखार दोन्ही ना ना, ते भागेगा. अरे साहेब होता, साहेब होता, माझ्या आपल्या मागे. भरून आण मॅडम, भरून आण. आता मला मावना हे नो गोल्ड लोन त्याला पण बोगदा पोलीस, वास्को पोलीस किती काय? ए टेकवरी वास्को. वास्को यो. जाऊ ना गोल्ड. हे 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 हा हे मॅडम, वास्को. इसको छोड़ने का छोड़ साहेब, याला नको करतात. तुझ्या नावावर, दोघांच्या नावावर टाकायला पाहिजे. दोघांच्या. इधर ही रेट पकड़ तेरा. हमको तो छोड़ने का नहीं है. वो किसको बुलाता देखेंगे. चल, वोट लेके दुकान बंद करके भागता है. अब एक बात बोलो, आप लोग करो, इधर सुनो, पूरा आपका भाई ना जो जो बस राव रे मॅडम, तू राव, हांव ताका सांगता, तू म्हाका पुलिस को खिला रहे हो. वाह, अरे तेरा रिकॉर्डिंग है, तेरा जेब में है ना पुलिस. हाँ, झुकेगा नहीं साला, अटेस्टेंट डालता तू. नहीं, तेरा गोल्ड दिया ना तेरे को वापस परसों। कितना दिया? परसों कितना दिया? 4 तोला दिया मेरा है। हाँ, बाकी कितना 12 था? तोला। और तूने खुद तू बात क्या की। बोला? नेत्रा के पास रुक, है, रुक, रुक, नेत्रा। ए, तू चिल्ला मत। हमारा गोल्ड है। सुन, तू क्या ए, बोला? चिल्लाने का हक है हमारा। तू सुन। तू भाग रहा है छोड़ छोड़ के। रुक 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 रुक, दुकान भी बंद तूने कर क्या रहा बोला है। पता है? नेत्रा को पकड़ करके तूने कुछ बोला मुंह से। क्या करके? रुक, इधर रिकॉर्ड है। ए, रिकॉर्ड सुना तो ये कुछ मुद्दा सुना मुद्दा रे। बढ़िया ना, रिकॉर्ड है। ए, ए, रिकॉर्ड रुको। सुना, कुछ सुना। तो- हमारा गोल्ड तू नहीं, देख देना। बाबा, क्या तू बोला पता है? देना। जब गोल्ड दिया ए, था, ये रिकॉर्ड नेत्रा को रहने पकड़ दो बोला कुछ। मेरे पे हम जाके। पुलिस स्टेशन में बात करेंगे। हाँ, बात करो, बात करो। तेरे को ला बोला ना, बात करो। लाया। क्लियर कर। क्लियर तू ही कर। खाओ ना, क्लियर कर। तू नो, तू जायला काय बोले मॅडम? हांव सांगता, आता केस घातला न्हू हांव कोर्टात वास्को से तेरा केस है, वास्को से आके मुझे तो नका पे तुझे कान पकड़। कोणा कोणा कोणा? ए ए तू कोण आहे? हे बाबा, हे पण, हे कसे झगडी करता बघ. मंगेश, फोन आणून तो. ए, अंदर बैठ, अंदर बैठ। उसके रेशमा को बोल, रेशमा को बोल, रेशमा को बोल। ए। रेशमा को बोल तू, रेशमा को बोल। मंगेश, रेशमा को बोल। हा. व्हिडिओ व्हिडिओ पण तुझे दिला, तुझी चेक. करीना, वीडियो बनाओ, वीडियो बनाओ उसके साथ। मेरा मेरा पति का समझी ना, उसके आंख पे जा। मेरा पति का आंख पे बता, मेरा पति है वो, समझा? सबको टक्की करके उसके आंख पे आएगी अभी। हाँ, उसके आंख पे आएगी। तू बैठा कौन है? रहो, तू कौन है? तू कौन? तू कौन? तू सारे करने करने कर. मंगेश, मंगेश बोल. हा, मैं तयार बोलतो. वो लोग करने दे. कोण तू क्लियर कर. भाव कशा वाढत म्हणता? भाव कशा वाढत? ह्याच्या लागून पैसे तर भाव कडे विचार म्हणता. हे कशा? हा? आता भाव विचार म्हणता, भाव कशा वाढत म्हणता? भाव कशा वाढत तुम्ही सांगा. हे म्हणता भाऊ, भावाकडे विचार म्हणता पोहे, भाव कशा वाढत? अरे मॅडम, तुम्ही सांग, भाव भाव वाढत म्हणता पोहे. तू भावाकडे विचार म्हणता पोहे, भाव. राव राव राव, तुम्ही तुम्ही सांगता पोहे. आता तुम्ही मध्ये येला पोहे, आता तुम्ही रोडार येला पोहे. सगळे हे विचार पाक. आता तुम्ही कोर्टान फाईल केला असा, तुम्ही कोर्टान विचार हांगा कितें केला? कोण आहे? बाबा. आता तुमका इतकें सांगता मॅडम, मॅडम, तुमका इतलें सांगता हांव, तुमका इतलें सांगता. आता ते मी भाग्यश्री, साक्षी, स्वप्नील पालेकर आणि कोण वास्को एमी न्हू एफ आर केला. आयज पोलीस स्टेशन गेलेलो हांव, म्हाका इन्क्वायरी केला, सगळें केला. 10क पोलीस स्टेशन गेलेलो हांवें. तुमकां खबर ना न्हू? वासून तुम्ही पोलीस स्टेशन विचारू Recording किसका शकता. कर आम्ही रहा दाय तू? तू चुप है रेशमा. करेगा रिकॉर्डिंग भी करेगा. तू चुप है. तू क्यों बोल रहा? तेरे को बोल रहा मेरा मैं? दिया? तेरे को बोल रहा. सब बोलेगा. हाँ, तू तुझे। बोल, तू बोल. तुझे सब तू चिल्ला. बोलेगा। तू चिल्ला. हमारा गोल्ड है। तू चिल्ला देता. तेरा कौन दिया तेरा गोल्ड? गोल्ड? तो तेरे को दिया ना भागता बीच में? क्यों? भागता तेरा क्यों? परसों गोल्ड दिया ने? भागता क्यों? तेरा परसों गोल्ड ने भागता भागा क्यों? कौन? भागता क्यों? भागा कौन? गोल्ड तू घर के पास कितना बनाया? तेरा रिकॉर्डिंग कर, तेरा तू क्या भी रिकॉर्डिंग कर, तू परसों घर पे आया किधर है? तू परसों गोल्ड लेके गए ना रे? तेरे को दिखाते रे, दिखाते. तू तू लोन करू ना, तू लोन करू ना. माझ्या शॉप बंद करू नये, खबर तुका? कशा देऊ तुझे गोल्ड? गोल्ड कशा देऊ तुमच्या? अरे राव रे खरे. तू राव तू म्हणता तू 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 कितले दीस जालो? तू एक काम कर. कितले दीस जाले? आता- कितले म्हयने जाले? 8 म्हयने जाले मला. तू म्हाका आज फाल्यां आज फाल्यां करता. त्याने म्हणता भावा विचार करून कशा ऐकता तुम्ही? तेंच्या त्याच्या ना तुम्ही त्याच्या वांगडा म्हणून कोर्टात गेला न्हू? त्याच्या वांगडा म्हणून कोर्टात किती गेला तुम्ही? हा, किती म्हणता? त्याच्या बरोबर तुम्ही कोर्टात किती गेला तो उत्तर दे. तुझी तर हे साली तू त्याच्या विचारता, याच्यासाठी तू विचारता ना रे बाबा. ना, ना. आता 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 पळय तुम्ही तुम्ही सांगा, तुम्ही कितलेय सांगा. हांव पळय, हांव कितें कितें आसा ते कोर्टान मॅटर पळयता हांव. ते कितें हांव लिगली वयता. दोन हांव लिगली कोर्टाची दिवपाची आसा. हांव कोर्ट थ्रू वयता. कोर्ट में क्यों जाएगा? वो केस कौन डाला? हम लोग डाला? हा हा, डाला. तेरा लिए जाएगा हम. नाही, नाही. रुको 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 रुको. तुम्ही तू सांगताले पळय, तुम्ही तुम्ही सांगताले पळय, तुम्ही ते वाच ते म्हाका पळय, हांव सगळें कितें हें करता. पुलिस को बुलाया. म्हाका सोडे मरे तू. अरे, कोर्ट सुरू वचू नका तुम्ही. अहो, कितें काय कोर्टान पळयता न्हू तुम्ही? तुमकां कितें विचार करतो? हा? तू राव तू कोर्ट में तू कितें हा, कोर्ट में हम क्यों जाए? छोड़ने का नहीं इसको कोई भी. तू रोडान दिला. छोड़ने का नहीं है. रोडान दिला तू. ये बोल दे हमारा. हा, किती लागून? किती लागून? कोणी बंद केला? कोणी बंद केला? कोणी बंद केला? कोणी बंद केला? बीबी कॉल करती है तो. कोण मला बोलले नका. तू चोरला म्हणून गेला, तू चोरला म्हणून. हा? तू माझ्या 420, चार चार सौ सौ बीस. बीस गोल्ड लेके तो पूरा 420 बोल रहा है. रुको रुको, पूरा गोल्ड सामने इंटरेस्ट आधा खाया लाख तू रुपए लोगों परसों का, पड़ा. मेरा इंटरेस्ट तक लिया, तू गोल्ड नहीं दिया. हाँ? ठीक है. पैसा रेडी करके रख के पूरा- तू गोल्ड नहीं पूरा- दिया. पूरा- डायरेक्ट बोलता भैया, वेट किया, बोलता वेट किया. डायरेक्ट सांगता तुका. हा, म्हाका तेंका हितून हाडचे नाका. तूं माझे कितें आहा तें म्हाका दी. हांवें डायरेक्ट तुज्या कडेन हें केला. हॅलो, हेलो, पकड़ा उसको. हम लोग सब अपना गाड़ी उसके गाड़ी के सामने लगा दिया है. भाग रहा गाड़ी लेके उसके साथ में, भाग रहा इसके साथ गाड़ी लेके. बिल्डिंग के पास हम खड़े, देख के भाग रहा है. हम सब ने अपना गाड़ी उसके गाड़ी के सामने लगा दिया. आपका पुलिस को भेजो इधर, प्लीज भेजो. नहीं हो रहा, कुछ नहीं हो रहा है. वो 112 को कुछ नेटवर्क इशू हो रहा है. प्लीज आपका वास्को पुलिस, आपका पुलिस स्टेशन का तो नंबर दे दो. मैं वही बोलो, इधर आया. ए रुको, ए नेत्रा, वो 51 क्या, वो अपना पुलिस स्टेशन का नंबर दे रहा. आशीष, आशीष, बात कर, बात, उधर फोन करेंगे. ऑलरेडी एफ किया उन लोग ने, ऑलरेडी एफ किया उन लोग ने. दिखा कौन एफआईआर किया, दिखा, दिखा कौन एफआईआर किया, दिखा एफआईआर दिखा. बुला तेरा कौन स्पॉन्सर है अभी, बुला तेरा स्पॉन्सर को इधर बुला. 51. तेरा सर है ना, सर के साथ घूम रही है चोरी करके. हाँ? हमको तू अपना आरबीसी का लेटर देती, तेरे को भी अभी अंदर डालेंगे. रुक, आरबीसी का देती, पीवीसी छोड़ के अभी तू. ए लाई ना रे, तू कहाँ गई? लाई ना तू आरबीसी का लगाई. हेलो. हा हा, नाही नाही नाही. हेलो, एड्रेस बता रहे पुलिस को. मेरे को एड्रेस मालूम नहीं. बोल बोल बोल. सगळे दाखवतो. तुझ्या सांगलेले प्रूफ काढून दे म्हटलेले. तू बोल, तू बरोबर. तू आता थोडे केस केलं मग पैसे किती बॉल मारता? आता तुम्ही केस केलं होय, तू किती बोललं मध्ये एफ I केला दिला म्हणून आता न्यूजान गेलं, पळ घातलं न्यूजान, एफ I केलं म्हणून. हा? हमारा गोल्ड है, हम डालेंगे. हमारा गोल्ड है, हम डालेंगे. तू कौन है भीमा? तू कौन है भीमा? मैं क्यों लगाऊं? मंगेश, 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 तू तो बोल. मंगेश, मंगेश बोल, मंगेश बोल, मंगेश देख, मंगेश देख, देख मंगेश, देख मंगेश, देख देख मंगेश, देख आराम से, देख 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 मंगेश, देख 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 मंगेश, देख. ए, रुको, रुको, रुको. देखो देखो देख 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 खाली बोल. लगा तू, आज तेरे को भी नहीं छोड़ेंगे छमिया. अरे रोक. छमिया, छमिया नाचेगी छमिया. छमिया, छमिया, चश्मा खा रहे मेरा. तू कैसे वो चिल्ला के, वो रेशमा करके एक लड़की कैसे कर रहे थे कोई तरह इसको दे देते हो. आया आया. 12 मॅडम, मी त्याच्या हातात धरले मॅडम. त्या छमिया त्याचे वांगडा पैसे काढले त्यांनी, माझी भंगार काढले मॅडम. भीमप्पा त्याची नाव. Madam, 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 बरं आलं तुम्ही, बरं आलं. ए राव, ए राव, राव राव, ए राव, तुम्हाला राव. मॅडम, स्वप्नीला पालेकर, साक्षी पालेकर यांनी केलं मला गोल्डा मध्ये हे केलं म्हणून तुम्ही एफ I केलं. म्हणजे आयता पहिली ऐकता मॅडम, सांगता तुम्ही मागे, तुम्ही सांग. राव, त्यांनी मला केस घातले म्हाका, माझ्या आज यांच्या केलेला 17 कोर्टात गेला. वाडेकर. बोगदा में भीमप्पा चावलेकर ने एक पीवीसी ज्वेलर्स करके डाला था, भीमप्पा चलवाड़ी पीवीएस ज्वेलर्स करके डाला था, जिसमें इंटरेस्ट उसने कम रखा था 0.65. वो इंटरेस्ट कम देकर हम बहुत सारे औरतें उसके पास गोल्ड रखे. उसने हमको स्लिप भी दिया बनाकर कि इस इसके ऊपर आपका गोल्ड रखा है. हमने उससे पैसे भी लिया और हमने उसको इंटरेस्ट भी भरा, सब कुछ भरा. जब मालूम पड़ा हमें इसके ऊपर एक एफआईआर होकर है होंडा से, तो हम लोग सब भाग के उसके पास गए और बोला कि तुम फ्रॉड हो, हम लोग तुम्हारे पास गोल्ड नहीं रखेंगे, हमारा गोल्ड हमको वापस दे दो. पर दिसंबर मैंने 16 तारीख को इसके पास रखा था 2025 में. उसको मैंने फरवरी में मांगा जाकर कि मेरा गोल्ड मुझे दे दो, मेरे पास पैसा रेडी है. उसने बोला देता हूँ करके उसने मुझे 3 महीना ऐसे ही निकाल दिया, पर उसने मेरा गोल्ड दिया नहीं. उसके बाद में हम लोगों को धमकी देता है, जाओ तुमको जो करना है करो, पुलिस कंप्लेन करो, मेरे ऊपर एफआईआर करो, मेरा पुलिस कुछ नहीं उखाड़ सकता, मेरा पुलिस मेरे जेब में, बोला मेरा वकील सब देखेगा. तो सर, हमने उसको दिया था गोल्ड इंटरेस्ट पे रखने के लिए. हम पुलिस के पास या कोर्ट में या कंप्लेंट करने के लिए नहीं दिया था. हम सब गरीब लोग हैं. हमारा पैसा भी लिया, हमारा गोल्ड भी लिया. ना पुलिस हमें मदद कर रही, ना कोई हमें बड़े लोग भी हमें कोई भी, हम इतने लोगों के पास गए पर कोई भी हम लोगों का सर कंप्लेंट नहीं ले रहा। ये आराम से घूम रहा, पुलिस को बोलते सर वो आया ना, घूम रहा है ना। पुलिस बोलता हमको नहीं दिखा ना, हम ट्रैक कर रहे हैं पर वो हमको ट्रैक में नहीं दिख रहा है। फिर पुलिस बोला हमको ठीक है तुमको दिखा तो फोन करो। आज वो सड़े पे दिखा, हमने पुलिस को सूरज को फोन किया कि सर वो सड़े पे दिखा। सूरज बोलता है, क्या बोला सूरज? सूरज क्या बोला रे? मालूम है, मालूम है हम लोगों को, वो उधर गया। उसका मतलब पुलिस जानबूझकर छोड़ रहा है उसे कि ताकि वो हम लोगों के साथ और भी ये करे गलत। फिर हम लोगों ने इसको फॉलो किया, ये गया उधर पे वास्को पे। वास्को में हमने इसको पकड़ने का कोशिश किया, वहां से वो भाग निकला। बाद में हम लोग नक्षत्रा बिल्डिंग गए, वहां पे उधर रुके थे उसके बिल्डिंग के नीचे। राजेश्वरी का जो सर बोलती है उसके साथ ही रहती है, सर को अपने घर में छुपा के रखी थी और सारा गोल्ड पैसा जो कुछ भी है पेपर वगैरह सब राजेश्वरी के हाथ में है। और पीवीसी ज्वेलर्स करके इसने डाला था, फिर हम लोगों को आरबीसी ज्वेलर्स कैसे कर दिया इसने? उसका मतलब दोनों औरत मर्द मिलके, राजेश्वरी और भीमप्पा दोनों मिलके हम गरीबों को लूट रहे हैं। तो पुलिस को क्या करना चाहिए? इसके ऊपर इंक्वायरी करना चाहिए, पर पुलिस कोई इंक्वायरी नहीं कर रही अभी तक। आगे क्या? आम्ही आता हम अभी सीएम के पास जाएंगे, क्योंकि हमें अगर पुलिस का सपोर्ट नहीं है तो हम लोग सीएम के पास जाएंगे सीधा, क्योंकि हम लोगों का गोल्ड हम लोगों को चाहिए। भीमप्पा के पास 1 रुपया नहीं, फिर वो घर पे बंगलों पे बंगलो कहाँ से ले रहा है? वो भी कैश में ले रहा है, वो भी कैश में ले रहा। 2-2 घर लिया, हमने पुलिस को बोला, उसने 2-2 घर अभी अभी रिसेंट लिया 4 महीना पहले, तो कहाँ से ला रहा है वो घर? हम लोगों का गोल्ड बेच के ही ला रहा है ना वो, हम लोगों का गोल्ड बेच के हम लोगों को धमकी देता। हमारे घर पे गुंडा लाया, फिर भी पुलिस ने कुछ नहीं किया, जिसका वीडियो हमारे पास है। भीमप्पा स्टेशन में दिया, हाँ पुलिस स्टेशन में भी दिया, पुलिस ने कुछ नहीं किया। और छूटने के बाद एंट्री सब्जेक्ट बेल लेने के बाद उधर पेड़ा बांटता है, बोलता है मैं केस जीता करके। इसका मतलब क्या है? पुलिस उसको सपोर्ट कर रही है, सब पुलिस जान रही है, फिर भी पुलिस उसको अरेस्ट नहीं कर रही है। हम लोगों को जो भी है वो पुलिस उससे हमको नहीं दिला रही है। पुलिस यही कहना चाहती है कि गलती हमारी है, हम भीमप्पा के पास गए। अगर कहीं पे कम इंटरेस्ट में या कम कम सस्ते दाम पे कहीं भी कुछ मिलेगा तो कस्टमर वहीं जाएगा, पब्लिक वहीं जाएगा। हम लोग को तो नहीं पता ना वो फ्रॉड है, चोर है, उसके पास लाइसेंस है या नहीं है। ये काम पुलिस का है, पुलिस देखना चाहिए उसके पास लाइसेंस है या नहीं है, जीएसटी है या नहीं है, वो घर कहाँ से ले रहा है, नहीं ले रहा है। ये सब पुलिस को चाहिए इंक्वायरी करना, मगर पुलिस कुछ नहीं कर रही। हम पुलिस के पास जा जाके रोज आते हैं, सुबह जाते हैं, शाम को हम लोग बैठ कर आते हैं, पर पुलिस कुछ नहीं कर रही है। पालेकर, हांव नियर गव्हर्मेंट स्कूल हेडलँड साडा थंय रावता। ह्या पीबीसी ज्वेलर्सान कामाक वयतालें सर हांव, आनी म्हाजे वळखीन लोकांक खूब लोकांनी गोल्ड बी दवरलेले। ह्या सगल्यांक गोल्ड दिना जावन तांकां लिपून लिपून भोंवताले। 2-2 एफआयआर जाला, ताका पोलीस बी कांय करिना। तो अशी बिंदास म्हणीत भोंवता की पोलीस म्हाजे बोलशान आसा म्हणटा सर तो। आनी आज आमी ताका तो कोणा कडेन रावताले पळय थंय धरून ओडून घेवन येयला। कस्टमराक सगळें म्हाजें नांव सांगत भोंवताले। आतां पुलिसाच्या फुडें म्हाजें नांव कित्याक सांगना तो? हांवें केलें जाल्यार म्हाजें नांव सांगपाक जाय न्हू तो। तो चोर न्हय जाल्यार जाल्यार कित्याक लिपून भोंवता? आमचे फुडल्यान येवपाक जाय न्हू सर। आमी ताका आतां ओडून घेवन येयला आनी ह्या पुलीस स्टेशनार दिला। पुलीस कांय एक्शन घेतना, कोर्टान वचो म्हणटा। सगल्यांक काय कोर्टान वचपाक जायना न्हू सर, सगल्यांक काय कोर्टान वचपाक जायना। हेजेर सारकें एन्क्वायरी करूंक जाय सर। हांव कामाक आसा तेन्ना तेणें 3 जाणांच्या लोकांक हें केलें, लॉकर करलेले ते गोल्ड सगळें खंय गेले लॉकराचे? सर पुलिसाचे एन्क्वायरी करपाक जाय न्हू पुलिसान, गोल्ड खंय गेले? उगी कोणाचें नांव सांगलें म्हूण जालें? एन्क्वायरी करूंक जाय तेणें गोल्ड केन्ना दवरला, कितले काडला तें। माझे 116 ग्राम भांगर आहा तेजे कडेन। हांवें सगळे पयशे पेड केला तेका। कितले लोन काडलेले तुवें? हांवें 7 लाख लोन घेतलेले, हांवें मागीर एक 3 लाख घेतलेले, 7 लाख हांवें पेड केल्ले। मागीर म्हाजे तेजे कडेन हांवें कॅश दिल्ले पयशे तेजे कडेन 9,90,000 रुपया आसा। ते म्हाका आतां सगळे लोन पेड जावन म्हाजे 2 भयणींचे बी लोन पेड केला हांवें ते पयशेन, तेजे कडेन आसलेले पयशेन। पूण आमच्या तिगांचे भांगर दिवना तेणें। एकट्याचे 56 ग्रामा आनी एकट्याचे 52 ग्रामा तेणें कोणाचे आमचे दिवना। आतां दिता भांगर बी मागले जाल्यार म्हणटा सुबेज उलयता आमचे कडेन, तुमी कोर्टान चला, पोलीस स्टेशनार चला। पोलीस आपल्या बल्सान आसा, तो आपले कांयच करूंक शकना। तो ह्यो खंयसून येयले? बिजापूर, बिजापूर तेजे गांव, तो भाजीवालो ह्यो। आतां हेणें 2-2 घरां घेतले, सगळे कॅश पेमेंट सर तेजे कडेन। ते 2 घरां घेवन कोणाच्या पयशान घेतले? आमच्या पयशान घेतले न्हू तेणें। आमचे भांगर व्हरता न्ही, हांगा मडगांव व्हरोन तो मेट करता। आमी मेट केला म्हूण सांगलें म्हूण ताका राग येता। तुमकां आतां डायरेक्ट सांगता, तुमी खंय वयता थंय वचा, आपल्याचें कांयच करूंक जायना तुमकां, अशें म्हणटा। आतां धमकी दिता। एकोणीस 14 लाखाचे गोल्ड आसा आनी तितूंतले 5.5 लाख भरला ते तेजे कोणा दुसऱ्याच्या हितूर अकाउंटान गेला पळय पयशे राजेश्वरीचे. आं, आनी हे पोलीस आतां सांगले जाल्यार कितें आमचे कडेन कांय ना, तुमी कितें तरी कितें, हय, केस करा म्हणटा. हे पोलीस आसून कसलो फायदो? आं, एक हेल्पा खातीर आमी येतात न्हू. आनी कितले दीस जाले आमी फिरत आसा, जाल्यार आमी आतां ताका धरून हाडला. आं, अशें हय, आमी आमच्या कश्टा खातीर आमी दवरलेले गोल्ड, आमच्या घोवाक मातशें हेल्प जाता अशें म्हणून. सर, पहिली कस्टमर तेचे फर्स्ट स्टार्टींग तेन्ना न्हू प्रिंट सुद्दां येवन आसलेले ते प्रिंटचे तेन्ना. सो हांव कितें केलें, म्हाका हे दिवना, पेपर दिवना तेणी. गोल्ड तेच्या कडेन दवरले, दुसऱ्या बँकेसून टेक ओवर केले आनी हाडले तेणी. कितले? 68 ग्राम आनी 121 ग्राम. सो ताका कॉल करीत रावले हांव. डिसेंबरासून कॉल करता जाल्यार आ दिता दिता म्हणपाक लागलो. ते ऑलरेडी मॅच जाला, म्हाका खबर आसा. सर, माझे पैसे हिने पे केला, हांवें तिका दिला, तिने पे केला, पूण तो गोल्ड दिना. कॉल केला, आज दिता, फाल्यां दिता अशेंच करीता तो. कितक्यांदा कॉल केले म्हणून आमी आतां एफ I R एक केले, पूण पोलीस काय आमचे ते एक्शन घेयना. तुम्ही केस रजिस्टर केले? हय, केले आमी, पूण एक्शन घेयना पोलीस काय, म्हणून आमी ताका धरले. ताका पोलीस घेयना, आमी तर करया म्हण ताका कितें करतात ते, अशें जालें आतां. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.